Bacaan Islam, gaun dayan sungya kersita. Showers of blessings, this is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead.
blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. डिओना आणि डिओला जेजू पयले फावटी उंड्या आनी वायना रुपार सेवतात. तांच्या पयल्या कुमगाराच्या संभ्रमीक एवकरिस्ताच्या बलिदानांत भाग घेवंक आयिल्ल्या तुमकां याजक बापांक, धर्म भयणींक, आमच्या मोगाच्या कुटुंबाच्या सन्यांक, सैऱ्यांक, वाड्यागारांक आनी तुमकां फिरगजकारांक बरो येवकार मागता. फाटल्या सबार तेंपातावन राखून रावल्ली घडी देवान आमकां फावो केल्या. जेजू आमचो मोगाळ इश्ट आनी सडवणदार. जेजू आमचो आनी सगळ्या मनशा कुळाचो राय. त्या रायाक आमच्या काळजांत घेवंक आनी ताचे सांगाता रावूंक आमकां संतोश भोगता. एवकारिसांतल्या जेजू विशान, साक्रामेंता विशान समजणी जडोवंक, पयलें कुमसार जावन जेजूक सेवंक हीं भुरगीं अत्रेगान राखून आसात. ह्या भुरग्यांनी जेजू बरी भाग्यवानपणान वाडोवंक, बरो फुडार जोडूंक, क्रिस्ती भावार्थाक साक्षी जावन जियोवंक तांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा. तांकां जल्म दिवन वाडयल्ल्या आवय बापय, पोदोन मोदोन आनी कुटुंबादारां पासत, तशेंच भावार्थाची शिकवण दिवन दोतोन शिकोवन आयच्या दिसाच्या ह्या संभ्रमांक तयार केल्ल्या याजक, धम भयणी आनी शिक्षकां पासत ह्या मिसा वेळार आमी मागया. आतां आमी सगळीं उबी रावून गायन मंडळ सांगाता संतोशान आनी भक्तीन गीत गावन मिसाच्या बलिदानांक तयार करया. संतोषान उल्हासान भरून आमी आयल्या मंदिरांत. बाबा सर्व तुका आमची ओपून वेगवेगळ्यावर बलिदान. मोठ्या संतोषान उल्हासान भरून आमी आयल्या मंदिरांत. बाबा सर्व तुका आमची ओपून पेटयतावर बलिदान. देवान आमकां फावो केलो होरी ताका जावं स्तुती सन्मान. मोगा मायपाक धोलो होरी खुशी जाता आमचे सन्मान. सर्गीताळे मेळून मधुर गीता गावून, सर्गीताळे मेळून मधुर गीता गावून तुका करतां बाबा प्रणाम. व्हडक्या संतोषान उल्हासान भरून आमी आयल्या मंदिरांत. बाबा सर्व तुका आमची ओपून
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. जेजू क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, थोड्याच दिसा आदीं आमी नातालांचें फेस्त आचरण केलें. ह्या संवसाराक देवान पाठयलो थारोको जेजू. आनी दुसऱ्या दिसा स्टेफानाची पयलो रक्त साक्षी स्टेफानाची आमी उडास काडलो, ताची परब आचरण केली. कालच्या दिसा वांजेलिस्ट जुआंव ताच्या विशांत आमी नियाळ केलो आनी ताचे परब आचरण केली. आज परब निरापराधी बाळकां रक्त साक्षी. आनी फाल्यांच्या दिसा आयताराचो दीस भगवोन कुटुंबाचें फेस्त. आनी ह्या दोनी फेस्ता मदें आज डेनीस आनी शांती तांची दोगां बाळां डियोना आनी डियोलाचे कुमगाराचो हो सक्रामेंत स्विकार करूंक ह्या संभ्रमाक ही आयती जाल्यान. हें दोगांय बाळां विस्मिताची बाळां, असर्याची बाळां, देवान तांकां दिल्लीं वर्तीन देणी. तांच्या मलगडे दुवे डेलिशा सांगाता डियोना आनी डियोला आज हो संभ्रमांत वांटेली जाताना आमी याजाक तांच्या खातीर मागता. आनी हांगा जमलेलीं सर्वां तुमी तांच्या खातीर मागोवंक आयल्यात. ह्या भुरग्यांक देव बरी भलायकी दिवं दी, जाणवायन बरोवन दी आनी तांच्या जिवितांत सोम्याक साक्ष जावन जियोवचें भाग फावो करूं दी म्हणून आमी युकरिस्ती बलिदाना वेळार विशेष मापान तांच्या खातीर ताच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. आमची अस्कत काय वळखून घेवन ह्या पवित्र युकरिस्तान फावो ते बरी वांटो घेवच्या खातीर आमी आमकांच आतां तयार करया. आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो.
आम्ही दुखावा करता सौम्या जिजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुत्रा सौम्या देवाची शिले तो संसाराची पाप काढताय आमची कापूत तू बापाच्या उजव्या पोचलाय आमचे मागे मानून घे नित्य पवित्र ज्ञानासाठी देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकटोच तो पवित्र एकटोच तो ईश्वर एकटोच तो परमेश्वर प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, आयच्या दिसा निरापराधी बाळकाने रक्त साक्षी जावन आपल्या जिबेन न्हय पूण मोरणान तुजी वाखाणणी केली. आमी जिबेन उसारता तो भावार्थ जिविताचे सालीन परगटूंक आमकां करपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुवे पवित्रतेचेपणां जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससना. सांत पावलून कोरेंतकारान बरयल्या पयल्या पत्रांतले वसाक जे कितें सोम्या लागचे हांवें घेतला तेंच तुमकां हांव सांगून दिता. म्हणजे सोम्या जेजून तो परदेन जाल्लो ते राती उंडो घेतलो देवाक अर्घा दिवन तो मोडलो आनी मुले ही म्हजी कूड तुमच्या पासत दिवची ही म्हज्या उगडासा करा. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली आनी मुले ही कास म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो. जितल्या पावटी ते तुमी पियेतात तितल्या पावटी ही म्हज्या उगडासा करा. कित्याक जितल्या पावटी तुमी हो उंडो करतात आनी ही कास पियेतात तितल्या पावटी सोम्याची मरण तूं येसर तुमी परगट करतेलात. देवाचे उतार हे साका आनी पोळया सुमी कितलो स्वारी. साका आनी पोळया सुमी कितलो स्वारी. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो ताची म्हाका स्तुती कळनासता म्हज्या बोंटाचेर आसा. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हे आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जाता. साका आनी पोळया सुमी कितलो स्वारी. म्हजी सुवी मेळोवन सर्वेस्पराची कितकांक या. एका ताळ्यान आमी ताचें नांव हसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोन गेलो तो म्हाका आयकलो आनी आयकून तर म्हज्या कस्ताड वरांतली ताणें म्हाका निवारलो. साका आनी पोळया सुमी कितलो
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Austo, jivo mundo, sergitam delolo. Zobun mundo kata, tos kajietolo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो, समजवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिवार्ता. तितल्यार सुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, आणि आमकां आपले मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें? देखून जेजून तांकां सांगलें, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशापुताचें मांस केल्ले करीत आनी ताचें रगत पियेल्ले करीत, तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा. आनी निमाणे दीस हांव ताका जिवांत उठयतलो, कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवान बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांव जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गांत हांव देवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या वरी न्ही. ते मोन पावले, जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या जियोना जियोला सर मोगाच्या कुटुंबादारांनो आनी भावा भयणींनो, इमॅन्युएल कांत म्हणलो दैव शास्त्रज्ञ देवाच्या मोगा विशयान जायतें बरयता. गूण चिंतपाचे बूक तो बरयता आनी ताचे गूण चिंतप पळोवन थोडे जाण ताका विचारतात, ही जाणवाय तुका खंय जावन आयली? तूं कांय चड शिकोवनाय, तुका कांय तिचे वरती तरबती मेळोवंक ना, पूण देवाच्या मोगा विशयान बरोवची जाणवाय खंय जावन आयली म्हूण विचारतना इमॅन्युएल कांत म्हणटा, 2 तरांनी जाणवाय म्हजे तावन रिगिल्ली जावन आसा. पयल्यान पयलें हर एका दिसा पयलो कुमगार सेवल्या उपरांत हांव देवाच्या मोगांत परते तरां जियोंक आशेतालो. त्या खातीर हांव हर एका दिसा मिसाच्या बलिदानांत भागीदार जातालो. अर्दो घंटो जावंक पुरो, थोडो वेळ जावंक पुरो. ते हर एका दिसाच्या मिसाच्या बलिदानांत जेजूक हांव सेवता आसतना म्हज्या कुडींत एका तरेची बदलावण जावन आयली, म्हज्या मोतींत एका तरेची बदलावण जावन आयली. आनी अशें हांव वाडोवन आयलो, व्हड जालो आनी म्हाका देवाच्या मोगा विशयांत आनीकी चड तान लागली. ह्या वेळा सांजेच्या वेळा म्हजो वावर करून हांव घरा येता आसतना म्हज्या कुडांत हांवें एक भोव आपुरबायेचो कुरीस कळयलो आनी तो कुरीस कितें करूंक शकलो? सांजेर येवन त्या कुर्सा मुखार हांव दिमी घालून लगभग 1 घंटो त्या कुर्साक धरून म्हजी तकली बागोवन जेजू कडेन इतलेंच म्हणटालो, जेजू म्हाका तुज्या मोगांत भर, म्हाका तुज्या मोगांत भर. क्रमेण कशें म्हूण म्हाका कळीत ना, म्हजे थंय जायते देवाच्या मोगा विशयान जाणवाय उपजली आनी त्या देखून गुणाच्या चिंतपाचें बूक हांव बरोवंक आयतो जालो आनी तें साधन करूंक म्हाका आदार दिल्लो जावन आसा. येवकरीचो जेजू. माता तेरेजाच्या जिवनांत तुमी पळयलें जाल्यार मोगाच्या भावान भयणीनो, माता तेरेजा म्हणटाली,
पंत्यार उठोवन एवकरिस्ताच्या बलिदानांत हांव भागीदार जाली जाल्यार आनी तें म्हाका पाव जालें जाल्यार तो सगळो दीस वर्तो जाता म्हजो आनी हांवें आतां घेतिल्ली हरजी कार्य बऱ्या तरान जातात. त्या खातीर तिच्या कोवेंताक कोणी ह्या साक आयलो तर ती म्हणटाली पात्रांवानो म्हाका सकाळचे 3 वरार एक मीस भेटयतात गे. अशें आयलो एक ह्या साका कडेन तिणें विनंती केली आनी ती म्हणा लागली 3 वरार एक मीस भेटया. आनी ह्या साकान चिंतलें माजर केदाळे पैणाक वता त्या देखून पंत्यार बेगी उठोन पैणार वचूंक आसतालें म्हूण तो म्हणा लागलो जायत मदर. आनी ताणें 3 वरार उठोन तें मिसाचें बलिदान तिच्या खातीर भेटयलें आनी वचून परत तो न्हिदलो. 7 वरार ब्रेकफास्टाक म्हण येता आसतना मदर धांवून आयली आनी म्हणा लागली फादर बसा. आनी फादर म्हणा लागलो तूं वचोंक नाय ना खंय वयचें. हांवें चिंतलें तुवें बेगी मीस भेटोवंक सांगलें देखून तूं खंय पैणार वचोंक आसा. ती म्हणा लागली ना आनी 2 हप्ते हांव खंय पैणार वचना. त्या पात्राचे रागार म्हणा लागलो एकादोळा तूं पैणार वचनाय जाल्यार म्हाका कित्याक तुवें 3 वरांक मीस भेटोवंक सांगलें. सकाळीं 6:30 वरार या 7 वरां भेटयते आसलें. तेन्ना मादार म्हणा लागली त्या येवकरिस्ताच्या जेजू सांगता म्हजो दीस पंत्यार हांवें आराम केलो जाल्यार त्या दिसा जावची कार्यां जायत उल्हासाची संतोशाची आनी पळदिवची जावन आसात. मदर तेरेसा केदाळे म्हणटाली म्हज्या घरांत एक वर्तो सांदो आसा. इज द मास्टर ऑफ माय लायफ म्हजो धनी तो. आनी कोणीय तिच्या कोवेंताक येता आसतना ती म्हणटाली येया म्हज्या धन्याक तुमी मेळा खंयच्याय धर्माचे जावं दी ते तांकां ती आपयताली आनी म्हणटाली पयलें म्हज्या धन्याक मेळा. आनी ती व्हरताली आनी तांकां त्या टबरनाकला मुखार ती दाखयताली म्हजो धनी हांगा आसा. आनी तेन्नाच ती दिमी घालतना हर एका धर्माचे तिचे सांगता आसले दिमी घालताले तांकां कळीत ना जावंक पुरो पूण माताराक कळीत आसलें ह्या धनया मुखार हांवें दिमी मोडली तर खंडीत जावन तो धनी म्हाका केन्नाच सोण सोडचो ना. आनी तिच्या जिवनांत ती म्हणटा हर एक मिसाचें बलिदान श्रेश्ठ जावन आसा महत्वाचें जावन आसा. त्या देखून मिसाच्या बलिदानांत निरासक्त नाका मिसाच्या बलिदानांत उपगोड नाका मिसाच्या बलिदानांत आळसाय नाका. त्या खातीर तुवें भेटोवचें हर एक मिसाचें बलिदान पयलें तुज्या जिवनाचें म्हूण भेटय आनी तें बलिदान तुज्या जिवनाचें अक्रेचें म्हूण भेटय. असो अर्थ तितलोच बरें भक्तीपणान आमी तें मिसाचें बलिदान भेटोवंक जाय. मुखेच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवनाक हे मिसाचें बलिदान ह्या एवकरिस्ताचें बलिदान कितें अर्थ दिवंक शकतलें. आयच्या वांजलांत आमी पळयलें जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सवे रावता आनी हांव ताचे सवे रावता. जायते फुडें आमी चिंताव आमी पातकी आमी कशें ताका स्विकार करचें. 2 तरान आमी सोम्याक एवकरिस्ता मारिपात आमच्या काळजांत सेवंक जाता. एक आमी पातकी आमची पातकां भोगसोवच्या खातीर ह्या संवसारांत आयिल्लो तीस परब आमी आचरण केल्या आनी आमकां हर एक लागीं कळीत आसा सोम्यान ह्या संवसाराक येवंक कारण इतलेंच आमी नाश जावन वचो आमची सोडवण जाय जाय आनी आमी भोव आपुरबायेचें जिवीत जियेत जाय. त्या खातीर जो दाव्या वळीन तो म्हणटा हांव आयला जिवीत दिवच्याक बरो नुवमतो ज्या बापाचें जिवीत दिवच्याक. तर हर एक क्रिस्ती भावार्थ्यान त्याच जेजूक सेवता आसतना ताचें थंय नवें जिवीत रुपी जायत जाय. बरो नुवमतो ज्या बापाचें जिवीत आमी घेवच्याक आनी आमी तें जियोवच्याक सोमी आमच्या भितर येता आसतना जांपुर आमची लालाण पातकां आसात ती भोगसोवच्या खातीर आमी मिसाच्या बलिदानांत ती बोगोस सोम्या म्हण मागता आनी एवकरिस्ताच्या त्या वर्ता बलिदानांत ती आमची पातकां भोगसतात. दुसरें आमी नितळ निर्मळ जावन सोम्याक आमच्या काळजांत सेवचें. बरें कुमसार आमी जावची नाताळा बेस्ताच्या पयलीं आपुरबायची कुमसार आमी जाल्या कित्याक आमच्या काळजांत असली नितळाय जाय. आमच्या काळजांत सोम्याक आमी घेता आसतना पातकांत आमी घेवचें न्ही. त्या खातीर नितळाय भोव गरजेची. फकत सोम्याक घेवच्या खातीर ती नितळाय न्ही हर एक दिसा म्हणल्या बरी ती नितळाय आमी सांबाळच्या खातीर जेजू म्हणटा
जो कोण म्हजे मास खाता तो सस्ताची येतलो तो केन्नाचो मोर आसना ताचे थंय जीव आसतलो तुमचे थंय जीव आसतलो आनी तसलो जीव सोम्यानच आमच्या खातीर दिल्ले आनी येवकारिस्ताच्या बलिदानान कितें जाता मोगाचे न्हू जायते अजापां जातात आमी आयकलां कार्लो आकोतीस तो नेण्टो 7 वर्सां प्रायर ताका पवित्र येवकारिस्ताचे बलिदानांत ताणें पयले फावटी जेजूक सेवल्लें ताचे उपरांत एक दीस तो मिसाचे बलिदानांत गैर जायनातलो हजरपणान तो आसतालो आनी ताच्या आवयक सयत प्रेरण दिल्लो जावन आसा तो कार्लो आकोतीस आनी कार्लो आकोतीसाच्या जिवनान तो म्हणटा एवकरिस्ट इज द गेटवे टू हेवन आनी ते एवकरिस्ताचे बलिदान सर्गाचो एक दारवटो आनी ते आमी सेवता आसतना आमी पवित्र जाता नितळ जाता बळवंत जाता सत्यवंत जाता आनी जेजूच्या मोगान सदां जियोंक शकता त्या देखून आमकां देवान दिल्लें वर्तेपण फादर फ्रँकलिनान सांगल्या पर्यंत अजापाची भुरगीं म्हणल्या बरी ह्या भुरग्यांक देवान ह्या कुटुंबाक दिल्लें जावन आसा जायते रिस्केर ते आसल्यार देवान ताका सण सोडूना त्याच प्रमाणे डेनीस जायत्या भलायकेंत कोरोना वेळार जायती बिगडलेली ह्या संवसारांत आसता की नांगी म्हणल्या वेळार येवकारिस्ताच्या बलिदानांत येत भावाचें नांव आमी घडये घडये घाल आमी मागले जावन आसा हर एका येवकारिस्ताच्या बलिदानांत आमी ते दाडा लोक नातलो आमचे इतल्याक आमी भेटयत आसतना ह्या भावाचें नांव आमी काडिल्लें जावन आसा कित्याक शांतीन आमचे कडेन सांगलें तो आमकां जाय देवाक तो मानवल्लो जावन देवाक तो जाय आसलो त्या देखून कितले दीस तो आस्पताच्या खाटल्यार आसल्यार देवान ताका सण सोडूना देव ताचे सांगता आसलो आनी हे आमकां पाद्र पियो बऱ्या तरान सांगता ह्या संवसारांत सूर्य उदेना जाल्यार जियोंक साकोंक जाता चंद्र परस जळना जाल्यार जियोंक शकता पूण म्हज्या जिवनांत येवकारिस्ताचें बलिदान ना तर हांवें जियोवचें बरी ना येवकारिस्ताचो जेजू हांचे सांगता आसलो हांगा बोवा पुरबायतार वीज भीत म्हळ्यार बरी ते कुटुंबां संभ्रम करता तर ताका कारण इतलेंच देव तांचे सांगता आसलो देवाचो मोग तांचे सांगता आसलो येवकारिस्ताचो जेजू तांचे सांगता आसलो तोच येवकारिस्ताचो जेजू तुमचे सांगता आनी म्हजे सांगता ह्याच बलिदानांत सदांच येता सदांच आमच्या सांगता तो रावता आनी ताका घेवन आमी बरी जिवान जियोंक शिक जाय मोगाच्या न्हू ताका घेतले उपरांत आमकां कितेंय जाता बेजबाबदारीपणाचें जिवन आमी जियोवचें न्हय वो आपुरबाय तरान त्या सोम्याक आमी घेतला त्या सोम्याक आमच्या काळजांत आमच्या मनान आमच्या कुडीन आमच्या जिवितांत आमी सदांच जियोंक आसा त्या देखून रेतेरिका इल्ली एकली म्हणा लागली फादर म्हजो पूत मिसाच्या बलिदानाक तो वचना फादर कितें करचें म्हण म्हाका कळीत ना त्या देळा पडटा हांव आसलो पडटा ती रेतेरिका इल्ली हांवें म्हळें वच हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार कालचणी वस्तू वयर उखलता कॉन्सेक्रेटांत वयर धरता आसतना तुज्या पुताक तातूंत घाल तुज्या पुता खातीर माग खंडीत जावन उंडो आनी वायन मांस आनी रगत जावन बदली केल्लो तोच जेजू तुज्या पुताकी बदलावण करतलो आनी 2 म्हयन्या उपरांत तिणें म्हाका एक टेलिफोन केल्लो आनी ती म्हणा लागली फादर हर एका दिसा हांव मिसाच्या बलिदानाक वेताली आनी हर एका दिसा ह्या जाकान पोस्ट आनी कांस उखलता आसतना हांव मागताली म्हज्या पुताचें परिवर्तन कर म्हजो पूत बदली जावं दी म्हज्या पुताचें जिवन बरें जावं दी फादर तो आतां मिसाच्या बलिदाना वेता आतल्याच एक 2 म्हयन्या पयले आनी एक चेरको भुरगो सदां डिग्री करचो तसो बापूय म्हणा लागलो तुमी बरे वळखात तुमच्या इस्कालांत तो आसलो वय पूण आतां तो मिसाक तो वचना फादर हांव ताचे कडेन बसलो आनी म्हळें कितें जालें देवान म्हजें मागणें आयकोना हांवें म्हळें देवान तुजें मागणें आयकोना म्हूण तूं सांगताय पूण देवान तुका आज इतल्या परबायदारान दवरला तर देवाच्या वर्ती अजापां तुजे थंय जाल्यांत म्हगे बान आनी बिडनो एकच हप्त्या उपरांत ताणें म्हाका मॅसेज केली फादर आय वेंट फॉर द होली एवकरिस्ट
आणि हर एका हप्त्यांत तो गेल्या तेन्ना म्हाका एक मेसेज घालूंक धाडे आसा. पर तसो क्रिसमस दिसा तसो डॅडी मेळ्ळ्या तो म्हणूंक लागलो, देर इज ए ट्रान्सफॉर्मेशन इन माय सन. बदलावण म्हज्या पुतांत जाल्या. हर एका हप्त्यांत तो वेता मिसाच्या बलिदानाक आणि ताचें सगळें जीवन परिवर्तीत जावन येवन आसा. मोगाच्या भावां आनी भयणी, आमच्या जिवनांत कश्ट आसात, वळवळे आसात, थोडे फावटी आमकां समस्या आसात, पूण आमी थंय हांगा जावची गरज ना. आमकां आसा येवकरिस्तोचो जेजू. तो म्हणटा, हे या म्हजे सरसी, जिवीत दिवच्या हांगा आयिल्लो. आनी तसलें जिवीत तो ह्या येवकरिस्त मारिपात आमकां दिता आसतना भियोवची गरज ना. कित्याक बलिश्ट सत्यवंत बळवंत असो एकलोच तसो क्रिस्त आमचो स्वामी. आनी ताचे थंय आसात उतरां जिविताची. तेच जिवीत दिवचें उतर आमकां मेळिल्लें आसा. ते जिवीत दिवचें खाण ताच्या मारिपात ताणें आमकां दिल्लें आसा. तो ह्या संवसाराक येवन जल्मलोच त्या कुर्सार मरच्या खातीर. कित्याक बापाचें निर्मोण तें. बापान सगळ्या संवसारात धाडटना ताचें मिसांव फळाबरी जावच्याक ताणें तें नेमलें जावन आसा. वच आनी म्हज्या भुरग्यांचे साल्वसांव कर, तांची चडवण कर. आनी त्या प्रमाणे जेजू कळीत आसलें, केन्ना वरेक आपूण कुर्साचें मरण मरना, तेन्ना वरेक म्हजें मिसांव सांपना. आनी त्या कुर्सार मरच्या पयलें ताणें आमकां दिल्लो तस व्हरतो मंदामेंत त्या येवकरिस्तद्वारे एकामेकाचो मोग करच्याक. करया आमी एकामेकाचो मोग. सदांच आमची काळजां मनां नितळ्यान उरों दी. ह्या लौकीक संवसाराच्या वस्तूंक लाभता नाकात मोगाचें न्हू. कित्याक जिवीत दिवचो जेजू आमच्या सांगाता नासतना आमी ह्या लौकीक संवसाराच्या वस्तूंनी मेतेर जाल्या तरी कांयच फायद्याक येवचें ना. त्या देखून पयलें आमकां जाय आमचो स्वामी. तो आमच्या सांगाता जियेत आसतना त्या प्रमाणे तो आमकां शिकयतलो कितें करीत जाय म्हूण. यू लिफ्ट हिम अप. जेजूक वरत्या तरान वयर उखलात आनी तुमकां तो वयर उखलतलो. देवाक आमी वयर उखलतना तो आमकां सकयल पडोवंक सोडिना. खऱ्या आत्मीक भावार्थांत, बऱ्या देवस्पणांत, नितळ निर्मळ काळजांत आनी मनांत त्या सोम्याक सेवच्याक आमी आयती जावया. हे भुरगे नेणटे, तांकां चड आज आमी कितें सांगलां कळचें ना. त्या देखून नेणट्या भुरग्यांक तांची आवय बापाय उपरांत शिकयतली. डेनिस आनी शांती, तुमी हर एका दिसा मिसाच्या बलिदानाक वेता आसतना, ह्या हप्त्याक फुडें तुमकां तो पावट मेळटा, तुमी वेता आसतना तुमच्या भुरग्यांक व्हरोंक विसरनाकात. न्हिदो दी, तें करून दी, हें करून म्हूण सोडिनाकात. तांकां क्रमेण कळीत जातालें मात्र न्ही, येवकरिस्ताच्या जेजूचे सकत ती घेताली आनी थंय जातालें परिवर्तन. उणेपण आसलें परतीकन दिवच्याक जेजू ताच्या काळजांत, ताच्या जिवितांत येतालो आनी त्या वेळार तांकां खऱ्या जेजूची वळख वरत्या मापान कळीत जाताली. तुमची जबाबदारी वरती जावन आसा. देवाक अर्घां दियात, देवाचो उपकार बावडात. आयचो दीस तुमकां देवान फावो केला. आमी सद तुमच्या भुरग्यां पासत आनी तुमच्या कुटुंबा पासत आनी हांगा आसलेल्या हर एकल्या पासत मागतले हांव. आमेन. सोम्या जेजू, तुज्या नांवी आम्या हांगा जमल्या वाचता. तुज्या बापाक आराधन करून स्तुती होकळा महिमा दिवंक आमी आयल्या. सर्वेस्परा तूं आमचो मोग करताय आनी तुवें आमच्या खातीर जेजूक पाठयलोय आमचो तारोक जावन. त्या जेजूच्या नांवान आमी कितेंय मागल्यार तें तूं आमकां फावो करताय. तर आतां तेच तुज्या पुताच्या नांवी आमची ते सामां तुज्या समोर आमी दवरता. मोगळा बापा, घाल तुजें बेसांव आमच्या पाप सैबाचेर, पिस्पांचेर, याचकांचेर, धार्मिकांचेर आनी सगळ्या क्रिस्ती परजेचेर. येवकरिस्तांतल्या जेजूची खरी वळख आपणावन भावार्थाच्या उर्बेन बरोवन तैरान शुभ वर्ता परगट करूं. तशेंच जेजू क्रिस्ताची खरी फर्ज जावन जियोवं तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन तांकां बर म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, देशाचे आडलते चलोवच्या सर मुखेल्यांची मनां उजवाडाय. तांचो वावर सतानितीन तशेंच प्रामाणीकपणान करून तांकां करपा दी. स्वार्थांतलें तशेंच चड वायटांतलें तांकां राखून व्हर. जेजू बालकाचें शांती समाधान आमच्या देशांत रास करून म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज पहिल्या पावटी जेजूक उण्या वायना रुपार सेवच्या डिओना आनी डिओलाचेर
तुजी प्रत्येक बेसावावोर जेजू ते तांचो एकवट थीर कर. क्रिस्ती भावार्थान आनी शेगुणांनी बऱ्या मावल्यांनी आनी भलायकेन वाडोवंक बरो फुडार सोडूंक तांकां तुज्या बेसावांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा घाल तुजें बेसांव तांच्या आवय बापायचेर, मोदोन मोदोनीचेर, भाव भयणींचेर, मालगण्यांचेर. तांकां बरी भलायकी दी. तांच्या कश्टावांठीचो आनी सॅक्रिफिसाचो फळ तांकां लाभय. आमची कुटुंबां मागण्यांची आनी देवबिरांतीची मंदिरां कर. आमकां सदांच तुज्या मोगान सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा सर भुरग्यांक आनी युवा जणांक तुजे ते आकर्शीत कर. वडिलांक खाल जावन बरें शिकप आपणावन शेगुणांनी वाडोवन जिविताचो बरो फुडार चडोवंक तांचे प्रयत्न सुफळ कर. वायट सवयांक बली जायनाशी तांकां राखून व्हर. तांणी चड आनी चड एवकरिस्तांतल्या जेजूचो मोग करून तुज्या आपोवण्याक पाळो दिवंक तांकां उजवाड दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा पिढे वरवीं प्राये वरवीं आनी विविध रितीच्या समस्या वरवीं कश्टतल्यांची तूं काकूट कर. तांकां बरी भलायकी आनी सस्निकाय दी. एवकरिस्तांतलो जेजू जावं दी तांचे बळ आनी घटाय. तांची सेवा करतल्यांक तृप्ती आनी समाधान दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळ बापा ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेतलेल्या याजकांक आनी सर तुज्या भुरग्यांक एवकरिस्ताच्या कुरपेन भर. ह्या मिसार आमकां मेळिल्लो देवाच्या उतराचो संदेश आमी हेर एकल्यांनी जियोवन भवार्थाची आनी ताच्या राजाची दैरादीक साक्षीदारां कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडीभर मावून रावो न्हू. आमचे कासकी त्या सवा देवा समोर दवरया. सर्गींच्या बापा आमी तुजीं भुरगीं तुका उलो मारतना तूं आमकां लागींच आसाय. तूं आमचो मोग करताय आनी वर्तें देणें हो जीव तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गां दिता. आयच्या दिसा डियोना आनी डियोला हीं भुरगीं पयले फावटी तुका स्विकार करूंक येता आसतना आमी समर्पिल्लीं सर प्रार्थना स्विकार कर. आमकां आनी ह्या कुटुंबाक तूं आशिर्वादान भर. हीं त्या सवा बेसावांनी बदलून आमच्या कुटुंबाच्या मिसांव आशिर्वादीत कर म्हूण मागता. हें मागणें आमी करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. दयाळ मोगाळ बापा पती वर्तरी आया हे गरी आणि अर्पण तुका हाडून आयल्या पाणी आमची दयाळ मोगाळ बापा पती वर्तरी आया हे गरी ताणी अर्पण तुका वाय गुंडो तुका भेटून दिता मोकळाचो समर्पिता स्वीकार कर सौम्या म्हाका भोत आमचे कुरबे बेसा भोत आमचे कुरबे बेसा दयाळ मोगाळ बापा पती वर्तरी आयल्या हे गरी ताणी अर्पण तुका
आमची आस भेटयता आनंदात तुझ्या दये ओपून घे मोगान मानून घे बापा आमच्या सगळ्यांच्या सर्वतांची आस भेटयता आनंदात तुझ्या दये ओपून घे मोगान मानून घे बापा आमच्या सगळ्यांच्या. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. सर्वेस्परा रक्तान आपणाक साक्षी दिवंक जेजू निरापराधी बाळकांक विंसून काडली. ह्या सोडवण्याच्या बलिदानांत आमी तुका भेटयता. त्या तुझ्या पुताच्या रक्तान आमचे अपराध धुवन काड म्हणून आमी नम्रतेन मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसू. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कैदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजो अनंत शब्द मनीसलो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुज्या महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आता ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वचू आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा परसो तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रसना तुका वाखाणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्रत्म्याच्या सकतेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता. उदेंती तावन अस्तम ते पर्यान तुका एक निर्मोळ भेटवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमताव. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान धीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेज घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्या आनी सस्ती कराराचें हें रगत हातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमच्या बसत आनी सुमेज मनशा बसत तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartoso good por gotoya. बापा, आमचे सोडवणे बसत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्ट मरणाचो, ताच्या अनंत भरीत पुनर्जुवानपणाचो आनी सरकार सडण्याचो आमी भोगतेपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसां. देखून आमी उपकारी काळजान हें पवित्र आनी जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका भेटयता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दीस घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां तुज्या ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेले सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे मागीर भोव बगेव दावकार मरयेच्या तुज्या बगेवन दम दुतांच्या आनी वैभवी रसक्षांच्या आनी समेस भक्तां सांगता तुवें विंचून काडल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास दवरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तेच्या वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पीटर पॉल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र समेच्या समेस्त गवळ्या आनी म्हणयाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक बावडतांत आनी प्रिती मोगांत तीर कर. तुजे वचेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयान आयकून घे. कुनवळ्या बापा, संवसारांत अशें पडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणीक आनी तुज्या इश्टागतीक ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपसान तुज्या रासांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताच्या उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटोवन दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्रतेच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वनंदनी वैभव तुका सासनाच्या सासना
आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मोनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना धीर घेवन गावुया. तुझे नाव पवित्रा, तुझे रातकाये, तुझी खुशी स्वर्गात जाता, तुझी तुमचा आमचो दीस पटोका आमचे चुकलेल्या तशी आमची प्रार्थना भोगोस आनी आमकां काळणे पडो नाका. ओर वायटांतले सर्वेस्पर सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून या जिवितांत सवस काय आमकां दी. स्वर्गीचे बागांनी आमच्या सुडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बुरोशो नत्रेतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सरांगांतली वाटाय. महिमा तुझी सस्नाच्या सस्ना. सोमिया जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दिन ह्या कोडान सांबाळ. तो जियेताय निराजवड चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेका शांती दियात. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जिवणाक पयल्यान ती सुभागी. क्रिस्ताचे कूड आनी रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळून दी. तुझ्या काळजात पेटला उजो तुझ्या मोगाचो उड्या रुपार काळजात घेऊन वांकय बुजवाड सर्गेचो मोग तुझो स्वाधीन मोहा प्रसृची जिये मोरारी बोहा मोली मुक्तुझ स्वाधीन मोहा प्रसृची जिये मोरारी बोहा मोली तिजो मोज्या काळजात पेटला उजो तुझ्या मोगाचो उड्या रुपार काळजात घेऊन वांकय बुजवाड सर्गेचो मुक्तुझ स्वाधीन मोहा प्रसृची जिये मोरारी बोहा मोली मुक्तुझ स्वाधीन मोहा प्रसृची जिये मोरारी बोहा मोली
खातीर तूं सुसरायलोय म्हज्या पात्रां खातीर कोर्सार मेलोय त्यागान मोगान जीव उलो दिलोय मोगाची मिता सांगलोय तुझे खातीर तूं सुसरायलोय म्हज्या पात्रां खातीर कोर्सार मेलोय त्यागान मोगान जीव उलो दिलोय मोगाची मिता सांगलोय जेजू म्हज्या काळजान पेटला उजो तुज्या मोगाचो पुण्या रूपार काळजान विभोर वागय स्वार्थ घेतो मुक्त तुझो स्वामी मोवा प्रकृती जिने मोलानी बोवा मोळी मुक्त तुझो स्वामी मोवा प्रकृती जिने मोलानी बोवा मोळी उंडिया रूपान कलसात येयल्या स्वादीक जेजू तुका जावन अर्गा बाद अदे होगला आयच्या दिसा पयले पावटी तुका म्हज्या कलसात शिवचे बाग म्हाका पवो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गा दिता सोप्या जेजू या फुडें हांव तुका केदीस विसरचे सदांच तुका म्हज्या कलसात घेवन पवो कर आयच्या दिसा तुका सेवक असली ही उर्बा म्हज्या बुकला जिणयेंत केदीस उदय जायना जावं सोम्या जेजू आमकां बरे आवय बापाय बाईन आनी सर्व कुटुंबाची सदे दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गा दिता जेजू सोम्या आमच्या फिगरज विगरांचे धार्मीक भयण्याचे शिक्षकांचे म्हज्या आवय बापायचे तुज्या दरान आशिर्वाद घाल म्हूण मागता अर्गा तुका जेजू होगलाक तुका जेजू सुती तुका जेजू आता आनी सर्वदा प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा अजून उलोवंक येनासलेल्या बाळकांक रक्तान जेजूक साक्षी दिवंक तुवें फावो केली आनी ताच्या जल्माच्या समयार रक्त साक्षांचो मुकुट जोडूंक विचित्र मांडावळीन तुवें तांकां पावयली तांची परब संभ्रमून तुका आमी दिनू आसताव आनी ह्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमच्या सोडवंदाराच्या जिविताच्या बर्तेंत आमकां सुबाम वांटो दी म्हूण मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा मोगाचेनो तुमकां सुमेस्तांक देव बरो दीस मागता आसतना आज आमच्या पिरगस कुटुंबाची वर्ती दोदोसकाय आमची भुरगीं नेणचुलीं भुरगीं डियोना आनी डियोला तांणी जेजूक येदोळ मनसो तांच्या डॅडी मम्मी सांगता विशेष रितीन अनुभव केल्लो पूण आज ह्या मिसाच्या बलिदानांत पयले फावटी उंड्या आनी वायना रोपार जेजू तांच्या काळजांत हजर जाला डियोना आनी डियोला कशें भगता तुमकां आर यू हॅपी टुडे येस तें डियोनागी डियोनाची भलायकी बरी ना म्हटल्यार 3 दीस तांकां ताप आसलो आज उबें रावंकय जायनातलें आतां स्मायल दिवन आसा त्या देखून डियोना आनी डियोला आमी तांकां येताळयो भेटून उल्हास पटोवया ती बरीं भुरगीं आनी की बरीं भुरगीं जावन ती वाडटलीं म्हणलें आमकां बरवोस आसा आनी ह्या संदर्भांत तांच्या आवय बापायक आनी तांच्या व्हडल्या भयणीक हांव उल्हास पटयतां विशेष रितीन ह्या आमच्या फिरगस कुटुंबांत हें कार्य तुमी आयती केल्ल्याक आमकां देलंत बेट्टुकारांक मस्त कार्य मेळटात पूण सक्रामेताचें कार्य बाऱ्या पुरूप आमी तोडीन सासची
2-3 वर्सां पुटे पयलो कुमगार वर्सांत 1 वा 2 खाजारां अशें तुमी तुमच्या भुरग्याक बॉम्बेंत वा नित्य धर्माच्या फिरगेचें करियत तें कोण ना पूण आमच्या फिरगेचें तुमी हांगासर हें कार्य सादर केलां ह्या पासून विशेष रितीन डेनीस आनी शांती आनी तुमच्या उरल्या भुरग्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक कुटुंबाक भोव लक्षिल्ले कुटुंबाक मागण्यांत आदार दिवन आसचे विशेश जावन डियोला आनी डियोनाक तांच्या बाळपणांत जावन मागण्याचो सांगात दिवन आसतले मनदीक बापू फादर फ्रँकलिना फादरापाची वळख सांग चित्त गरज ना त्या देखून तुमकां कळीत आसा गांवांत त्या पालडकाचे शिवमोगात येसुचे रितीरेचे पाद्र्या आनी आज वेळार येवन हे मिसाचें बलिदान भेटोवन तांच्या पासून मात न्ही आम्हा सर्वां पासून मागलां ह्या कुटुंबा तर्फेन फादर तुमकां हांव काळजात हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी रिचार्ड पाद्रापीक हांवें नवेसनीक 2 पटी रितीर दिवंक आयल्यात आनी तांकां तुमी टीव्हीनी पळयतात थोड्यांनी पडटाय पळयलां पुडलो थोडो बरो शर्माव दितात बाप रिचार्ड तुमकांय कापुजीन पाद्राप ते ह्या कुटुंबा तर्फेन हांव बरो देव बरें करूं म्हणटा आनी एरेक पाद्राप आमकां मोगाचे आमचे विगार जावन आसले आनी इगर्ज हांगासर जाता आसतना फादर पिटराक हाताक हात दिवन वावुरलेले हाज्या कुटुंबाच्या मोगान ते हांगासर आयल्यात काश्या फिरगेचें ते विगार जावन आसात मनदीक बाप एरिक क्रास्ता तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी फादर पिटर तांची भलायकी पोर 88 मुगदून 89ची प्राय चलून आसा तरी आज ह्या भुरग्यां पासून आमच्या पासून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागलां तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या मिसा उपरांत हांगासर कार्य आमच्या आंगणान जातलें संतोशान तुमी ह्या कार्यान भागीदार जाया म्हजे तर्फांनी ह्या कार्याक तुमकां बरो येवकार मागता आतां फादर एरीक त्या बेंतिनेचेर कोंताचेर आशिर्वाद मागतलो सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो सर्गेंच्या बापा तुज्या पुता जेजूचो पास्कांचो गोटो भक्तीन आनी बोवाडतान संभ्रमो तुवें आमकां फोव केलाय भगवंत माये संगी तुज्या पुताचे कश्ट मरण आनी जिवंतपण नियाळूंक आमकां आदार जावच्या ह्या रोजार मायेच्या कोंताचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी हे आमचे यात्रेक पैण सोंपोवन सर्गे राजाक येवंक तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमकां फोव कर सम्या जेजू क्रिस्ता मनशा कुळाच्या सडवण धरा तुज्या मोगा पसोत आनी तुज्या मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या भगवंत औंखार मरयेच्या मोगा पसोन ही भुरगीं व्हडा भक्तीन ही बंतेन घालतली तुज्या उजव्या हातान ती तो पवित्र कर अशें तुजे विनंतेन कोट्या दुस्पनांतली बचाव जावन मरण पर्यंत तुझ्या कृपेंत ती रावो तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्यागीर वाचुया तो बरो सोम्यागीर वाचुया तो बरो सोम्यागीर वाचुया तो बरो मोगा बरे मिताचो बरो सर्वैकाली तुमी पातिवलेचो दोबल्या धाक्याक आदारीत लागोचो सर्विकानां सर्वांक मोगान पोसो लोकीत काळ जावयेन बुजोचो मुखार सोवे आमकां मुई आशिर्वाद दी आमकां पवित्र